नमस्कार, प्रवीण चंद्रकांत आसोलकर धुरी। आमची गोदनेश्वराची जात्रेचो आज तिसरो दीस आणि आमची पयली दिसा दशावताराची जात्रा जाली। दुसरे दिसा आमच्या वाड्यार काल वाड्यावयल्या भुरग्यांनी सगळ्यांनी आमचे फ्रेंड सर्कल नाटक केले आणि आयज नाटक आसा भुरग्यांचे आणि मागीर महिलांचे नाटक आसा आणि आमच्या जात्रेक जाले आतां 55 इयर्स आणि ब्राह्मण देवस्थान जे आहा तेका 17 वर्सां जाली। सो हांव सगळ्यांक पयलीं मागता आमच्या देवस्थानचो अध्यक्ष म्हजो सेकंड नंबर भाव योगेश चंद्रकांत आसोलकर की तेणेन तुमकां उलोवन सांगपाचें। हांव योगेश चंद्रकांत आसोलकर, गोदनेश्वर देवस्थानाचो अध्यक्ष। आमी आयज तिसरो दीस म्हणजे अशें आमी उत्सवान साजरो केलो की 2 दीस आमकां कशें गेले तें कांय कळ्ळें ना। पुजा म्हण सकाळची पुजा, परत म्हण नैवेद्याचो आमी हे दिल्ले भोजन दवरलेलें। सो ते एकदम अशें म्हणजे अफाट जालें की लोकूय तशी जमले, तेंच्यांनी आस्वाद घेतलो जेवणाचो आणि त्या भायर आमी जात्रा म्हण नाटकां जालीं। काल एक नाटक जालें, परत आयज भुरग्यांचें नाटक चालू आसा, तशेंच मागीर एक बायलांचें नाटक आसतलें। सो अशें आमी व्हडा उमेदीन सारकें साजरो केल्लो आसा हो कार्यक्रम आमचो 3 दीस। सो आयज आमची सांगता जातली। सो फाल्यां आमी एक होम करतले, शुद्धीकरण अशें सांगून हांव तुमकां 2 उतरां म्हाजी सोंपयता। देव बरें करूं। थँक्यू वेरी मच योगेश। आतां हांव मागता आमचो गुरू भाऊ उलयता, काली भाऊक 2 उतरां उलोवन आमच्या सांगूनी देवाचे बद्दल। हांव कालिदास बुगडे देवा, आमी ह्या देवळाचे मेंबर सगळे जाण आनी कमिटीनूय आमी आसा। आतां आज देवस्थानाक आमच्या 55 वर्सां पूर्ण जाल्ली आसा। आयज आमच्या 3 दिसांक आमच्या भुरग्यांनी, आमच्या जाणट्या नेणट्यांनी, सगळ्यांनी, बायलांनी, आमच्या धाकट्या भयणांनी सगळ्यांनी इतली आमची कामां 3 दीस हांगासर केली पळय ती आमकां तेजी कळी धरना। तशेंच आमच्या भुरग्यांनी, बायलांनी, मंडळीन भजन जावं आनी कितें रांदपाचें आनी कितें करपाचें, सगळे भुरगे हेवटेन तेवटेन धांवोन राती तेजी कामां करून सगळ्यांनी हेल्प करून, सगळ्या आमच्या गांवच्या भुरग्यांनी हेल्प करून, तशें आमचे कमिटीचे मेंबर, तशेंच आमी कमिटी सगळे मेळोन जुळोन सगळी कामां करून कशें 3 दीस आमचे सोंपले पळय ते आमकां कळ्ळें तरेना। आनी आमी ह्या 3 दिसांक सत्यनारायण पुजा केल्यो सगळ्यांक। तशेंच आमी 3 दीस आमी जेवण दिलें, तांकां महाप्रसाद दिलो। तो सगळो बरे भशेन लोकांनी, हजारांनी लोकांनी हांगासर तेचो लाभ घेवन सगळ्यांनी आनंदीत जावन गेले। ताका लागून हांव सगळ्यांक, आमच्या सगळ्या भुरग्यांक, सगळ्या मेंबरांक, सगळ्या आमच्या कमिटीक सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा आनी आमचे कडेन कितें चूक बी जाल्यार तांकां बी माफी मागता आनी सगळी मनोकामना आमची पूर्ण अशी देवान करून आनी हेच्या फुडें बी आमकां सगळ्यांक, आमकां जाणट्यांक नेणट्यांक बरें स्ट्रेंथ दिवन, बरी शक्ती दिवन अशीच कामां आमची आमी देवा कडेन करची ही आमची इच्छा।
फक्त आमच्या सदस्य भानुदास किनळेकराकडे 2 उतरां उलोवन न्ही. थँक्यू. म्हजें नांव भानुदास काशीनाथ किनळेकर. ह्या संस्थेचो हांव एक सदस्य आसा. आयज ही 55 वर्सां आमच्या जात्रेक पूर्ण जातात आनी 55 वर्सां केन्ना गेली आनी कशी गेली ती तर एक सगळे आमची एकूण्या गोविंदान जाली. आयज आमचे हे सगळे सवंगडी भाव सगळे एकोप्यान आमी काम करतात. अशें कोणाच्याच मनान अशें द्वेश ना कांय ना आनी सगळे बरेपणान काम करप आनी हेच म्हणटा आमचें कुटुंब. हे कुटुंब आमी सांबाळटात म्हणजे एकी अशी जाता ही. म्हणजे आयज हे 55 वर्सां जात्रेक केन्ना गेली कितें जाली. आयज 3 दीस आमच्या महाप्रसाद आसता ते सगळे आमचे मेळोन करतात सगळे जाण काम आनी सगळे वर्गणेक बिरगणेक सगळे वांगडा भोंवतात. कशे भोंवतात कितें जाता एका दिसा भितर एका आयतारान आमी सगळी वर्गणी गोळा करतात आनी अशेंच हांव देवा कडेन मागता अशेंच आमचे भाव सगळे एक रावन एक मूठ जावन अशीच ही संस्था फुडें व्हरपाची आनी फुडल्या भुरग्यांक ही पिढीक फुडली हें जाता तांकां हे फुडें कार्य करून दिवचें. देव बरें जावं. आता जशें आमच्या योगेशान भानुभभाऊ काले भाऊन जशें सांगलेलें आसा तशें आमी खरेंच म्हणजे आमचे 3रो दीस आयज कसो गेलो पळय आमकां कळकूच ना. आनी आमी वाड्या वयले सगळे जाण जाणटे भुरगे बायलां भुरगे सगळीं अशें रावता म्हणजे आमकां कोणी कितें कोणा म्हटलें सुद्दां घेवन बसना आनी आमी तशें झगड्यो हे तर आमचें कांयच ना. आयसून तरी ते देवान आमकां राखल्या आनी फुडें राखचें आमकां सगळ्यांक अशेंच दवरपाचें म्हणून मागता हांव. सो आमी शेखर भाईचो एक देव बरें करूं म्हणटा की शेखर नायक यूट्यूब चॅनलचें आमच्या म्हापश्यान जें कितें घडटा आनी बरी गजाली वायट गजाली एक्सिडंट हे ते सगळे ते आमी दाखयता शेखर भाई आमकां. आनी दिल्या बद्दल शेखर भाई तुजे खरें मनाक काळजांतल्यान आमी देव बरें करूं म्हणटा. देवान गोडनेश्वराक तुका आनी तुज्या फॅमिलीकूय खूब बरें करचें. थँक्यू व्हेरी मच. हांव मागता आमच्या अरुण भाई कडेन 2 उतरां उलोवपाचें आमचे कमिटी मेंबर वा. नमस्कार. हांव अरुण चंद्रकांत आसोलकर देवस्थानचो खजिनदार. हांव आमच्या कमिटीच्या वतीन तुमकां सांगूंक सोदता की आमचो आयचो 3ऱ्या दिसाचो कार्यक्रम संपन्न जाल्लो आसा. 3 दीस आमी एकदम दबाज्यान म्हणटात अशें लघुरुद्र सत्यनारायण हे तुमकां सगळ्या आमच्या बाकीच्या भाविकांनी आमच्या मेंबरांनी सांगलेलें आसा. त्या बद्दल आनी हांव परत आनी रिपीट करिना. पण म्हाका इतलेंच सांगूंशें दिसता की आमी जे कार्यक्रम करपाक लागून आमी ज्या भाविकांच्या घरा वयता किंवा अशें डोनेशन वाड्यार भोंवून काडटा किंवा कोणा कडेन एक असो एक बिजनसमॅन आसा तेंचे कडल्यान आमी कितें सामान हाडटा. हांव आमच्या कमिटीच्या वतीन हांव तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तांकां बरें आयुश्य आरोग्य मेळचें अशी देवा कडेन प्रार्थना करता. आनी तुमी सगळ्यांनी हे 3 दीस कार्यक्रमाचो लाभ घेतल्या बद्दल हांव तुमचेय बी सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळ्यांत व्हडान चडान देव बरें करूं म्हणटा शेखर भाईचे जो आमकां ही अशी देवस्थानाक आमच्या प्रसिद्धी दिता जी आमीचे देवस्थान तो सगळ्या वर्ल्डाक दाखोवन दिता की आमी कशें कार्य करता कितें करता ते. त्या बद्दल हांव सगळ्यांचे वतीन आमच्या कमिटीच्या वतीन शेखर भाईचे परत एकदां थँक्यू म्हणून धन्यवाद म्हणटा. देव बरें करूं सगळ्यांक बरी रात दिवं. श्रीदेव ब्राह्मण गोदनेश्वर महाराज के थँक्यू. बस आतां हांव म्हणटा शेखर भाई कडेन की शेखर भाईन आमच्या देवळान भितर येवपाचो आमी तुका श्रीफळ दिवन तुजो एक बारीकसो तुका मान दिवपाक सोदता देवस्थानचे कमिटी तर्फे. आनी मागीर तूं लोकांक दाखय कशें कितें आमचे हांगा जात्रेक शॉपां लागता. धाकटुलें आमचें देवूळ आसलें इल्लेशें आयज मातशें व्हडलें जालां बरें जालां. आमच्या जाणट्यांनी काकान बी मेळोन तेंच्यांनी सगळ्यांनी भाऊ सगळ्यांनी मेळोन हे फुडें आयज भुरगे आमी पळयता फाल्यां आमचे भुरगे पळयतले अशेंच जावं सगळे बरे रावपाय लोक. आनी हे जे शॉपाकारां बीन आहा जे कोण येयला आनी भाईन म्हटलें अशें म्हज्या व्हडल्या भाव अरुणान सांगलां तशें जे कोण लोक डोनेशन दिता आमकां मदत करता जात्रेक वर्गणी तेंचे खरेंच देव गोडनेश्वर रक्षा करूं. राखणदार दाणो घेवन जसो आहा तो सदांच तेंच्या फाटल्यान राव आनी तेंचें आरोग्य बरें दवरूं. देव बरें करूं. आमचो खंयचे भाऊ येयल्लो आसा सदांच देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच.
देवा गुटमेर देवा महाराजा देवा महेश पुरगावलो देवा माझ्याकडे देवा कॅब फेळावं आणि फुला दोनलेले आहे श्रीफळ दोनलेले आहे श्रीकांत मागून गेला देवा तिने सांगून गेला आणि तिने